नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारुया हेडलायन्साचेर. बेतोडा वाठारांत जाल्ल्या भिरांकूळ अपघाता उपरांत सिग्नल टेस्टिंगाचें काम सुरू. अपघाताचें प्रमाण कमी करपा खातीर संबंदीत प्रशासनान उपाय येवजण करची, थळाव्यांची मागणी. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत अध्यक्ष शंकर चोडणकारान दिलो अध्यक्षपदाचो राजिनामो. ज्येष्ठ जिल्लो पंचायत वांगडी आनी भाजपाचो फुडारी धाकू मडकयकराक अध्यक्षपद मेळपाची शक्यताय. संजीवनी साखर कारखान्याच्या जाग्याचेर सरकाराचो आसा दोळो. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटोचो आरोप. आयआयटी प्रकल्प उबारपा बदला सरकारान संजीवनी साखर कारखानो करचो सुरू, विरियाटोची मागणी. गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळाच्या 2 फील्ड मॅनेजरांक केले निलंबीत. ह्या महामंडळात भ्रष्टाचार आसा सुरू म्हणून आपाच्या रॉक मास्केरन्साचो आरोप. पयले खेपे आमदार जाल्ल्यांक मंत्रीपद दिवप ना हो निर्णय राऊताच्या कार्यकाळांतलो. मगोक मेळचें ना मंत्रीपद, विजयाच्या विधानाचो मगोच्या समर्थकांनी केलो निशेध. आमी 2027 मेरेन काँग्रेसी बरोबर एकनिश्ठ. मडगांवचो मास्टर प्लॅन हो जमिनी हडप करपाचो व्हडलो कट. हो प्लान म्हणजे राजकारण्यांच्या खातीर रिटायरमेंट पॅकेज. आमदार विजय सरदेसाचो परतून एक फावट जागोर. आनी आतां खबरो विस्तारांत. बेतोडा वाठारांत बिरेस्तारा जाल्ल्या भिरांकूळ अपघाता उपरांत बांदकाम खात्याक जाग आयला. ह्या रस्त्याचेर फाटल्या म्हयन्यांत बसयल्ले सिग्नल बंद आशिल्ले. सद्या सिग्नल टेस्टिंगाचें काम सुरू केलां. बेतोडा बायपासाचेर अपघातात जायते जाणांक मरण आयलां. अपघाताचें प्रमाण कमी करपा खातीर संबंदीत प्रशासनान उपाय येवजण करची अशी मागणी थळाव्यांनी केला. बेतोडा बायताकोल ते कुट्टी ह्या बायपास रस्त्याचें रुंदीकरण सुरू आशिल्ल्यान फाटल्या 3 वर्सांत जायते अपघात जाल्यात. ह्या अपघातांनी आतां मेरेन सुमार 10 जाणां पेक्षा चड लोकांक मरण आयलां. तशेंच ह्या बायपासा कुशीक म्हालाचे ट्रक तशेंच हेर गाडयो पार्क करून दवरतात. ताका लागून येरादारीक आडमेळी येतात. बिरेस्तारा बेतोडा जाल्ल्या भिरांकूळ अपघाता उपरांत 2 जाणांक मरण आयिल्लें. ह्या अपघाता उपरांत बांदकाम खात्यान सिग्नल टेस्टिंगचें काम सुरू केलां. अपघाताचें प्रमाण कमी करपा खातीर बांदकाम खात्यान लक्ष घालचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. बेतोडा रोडार जंक्शनाचे खुबशे एक्सिडंट जाले. ते एक्सिडंट जावपाक कारणीभूत हांगा सिग्नलूय नाशिल्ले आनी अंदाधुंदी चलताली. एक्टिवांनी रावताले, कशा कशे लोक येताले. तेन्ना एक हांगा एक सर्कल एक जाय, व्हेरी इम्पॉर्टंट. कालूच एक एक्सिडंट जाला, तो अंदाधुंदी रॉंग सायडीक येवन तो जाला. दोगांची डेथ जाले, दोगांय सामके गंभीर जखमी आसा म्हणटा. तशें आनी तशें सायनबोर्ड जर लायलो हांगा जाल्यार चड सामकें बऱ्याचें गरजेची वस्त ही आसा. ती तुमी एक रिक्वेस्ट ही मातशें मनार घेवन तुमी हे फुडें वयर व्हरून हे कळीत करून हें करचो तुमी. अशा रस्ता जनतेचेर खूब एक्सिडंट जाताले हांगा आनी ट्रॅफीक एक खंयच्याच वटेनच्यान घुंवताले. तेन्ना आतां एक टेस्ट रन सद्या सिग्नल चालू जाल्ले आसा. तुमी पळयता सिग्नल टेस्ट रन जावन आतां 5 मिनटां पयलीं चालू जाल्या. टेस्ट रन करता सद्या. आतां कितें कितें कशी वाचूक ती येरादारी कशी जाता ती आतां 1-2 दीस भितर आमकां कळटली. कोंडबाग ते बायपास मेरेन गाडयो खूब रावल्ल्यो आसता, खूब दवरता ते गाडयो. आनी काल भयानक एक्सिडेंट जाल्लो आसा तो. तेजे पयलीं 100 मिटरा पयलीं पॉलीस दवरताले, आतां थंय दवरिना. लोकांक आतां भंय ना. गव्हर्मेंटान तो पॉलीस दवरचे, कित्याक भंय आसता मातसो लोकांक गाडयो कश्यो चलोवपाच्यो त्यो. नाजाल्यार फास्ट गाडी येता आनी अशें एक्सिडेंट जाता आनी बेश्टी दुसऱ्याचो जीव वयता. बायताकोल टू कुट्टी हो बायपास आसा, तेजें कांय वर्सां पासून रुंदीकरण चालू आसा आनी तें रुंदीकरण करता आसतना गेल्या 3 वर्सांक हांगा 10 पेक्षा चड जाणांचे एक्सिडेंटल डेथ जाल्ली आसा. हेजे वयल्यान दिसून येता की हांगा रस्त्याचें काम सारकें जावना. सद्याक गॅरेज्यो मोठ्या प्रमाणान आसा आनी तेका लागून हांगा ज्यो गाडयो आसा 4 व्हिलर कितल्योश्योच गाडयो हांगा रस्त्याच्या सायडीन पार्क केल्ल्यो दिसून येता. त्याच बरोबर रातचे जे कंटेनर गोंयान येता ते कितलेशेच रस्त्याच्या सायडीन आसा, ताका लागून हांगा स्थानिकाचो अडचण जाता. सो हांगा PWDन गांभिर्यान लक्ष दिवची. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत अध्यक्ष शंकर चोडणकरान आपल्या अध्यक्षपदाचो राजिनामो दिलो. ताका लागून आतां ज्येश्ठ जिल्लो पंचायत वांगडी आनी भाजपाचो फुडारी धाकू मडकयकराक उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीचें अध्यक्षपद मेळपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें कळटा. एक महत्वाची बातमी, उत्तर गोवा झेडपी अध्यक्षपदाचेर आशिल्ले जे शंकर चोडणकर हांच्यांनी सद्या राजिनामो दिलेलो आसा आनी ज्येश्ठ जिल्हा पंचायत सदस्य आनी भाजपाचे नेते ढाकू मडकयकर हे जे आसा ते उत्तर गोवा जिल्लो पंचायतीच्या अध्यक्षपदा खातीर तांची नेमणूक जावपाक शक्यता आसा अशें सुद्दां आयकपाक येता. जाल्यार ढाकू मडकयकर हे भाजपाचे एक ज्येश्ठ अशे नेते आसात आनी त्याच प्रमाणे जिल्लो पंचायतीचे फाटले आतां 3 टर्म जाले ते सुद्दां सदस्य सुद्दां आशिल्ले. जाल्यार फुडें आतां उत्तर गोंय जिल्लो पंचायतीचे हे अध्यक्ष पदा खातीर तेंची नेमणूक जावपाक शकता अशें सुद्दां म्हायती मेळटा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव वर्षा आश्वेकर. संजीवनी साखर कारखान्याच्या जाग्याचेर सरकाराचो दोळो आसा. IIT प्रकल्प उबारपा बदला सरकारान संजीवनी साखर कारखानो सुरू करचो अशें दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस सांगता. ह्या विशीं लोकसभेत प्रश्न मांडटलो म्हणून खासदार विरियाटोन सांगलें. हातून हो सरकार सिद्ध करता. आमी पयलें इतलें आतां सांगीत आसा, फक्त तांचो जमनीचेर कब्जो करपाचो आसा. संजीवनी शुगर फॅक्टरीन इतले लोक कामाक आशिल्ले हे हांवें प्रश्न पार्लमेंटान विचारला आनी ह्याय फावट परते विचारता हांव. घाले ऑलरेडी क्वेश्चन की तांकां ना सेटल करून ऑल्टरनेट कांय ना, पोटाचेर खट मारून तांणी आझाद मैदानाचेर पासून पावले ते प्रोटेस्ट करून करूं पावसान. इतलें आसतना तुमी सेंटराक आसा, तांचे मालीक तुमचे आसा, तांचे आयकून IIT हाडूंक सोदता. तांकां कितें केलां ते गरीब लोक? हें भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना हें स्टार्ट केलें हें आमचे गरीब लोकांक लागून थंयसरले. आनी ही परिस्थिती that means जे आम सादारण आमचे गोंयकार आसा, आयज जॉब ना कांय ना, तांच्या पोटार खोट नासता, तोंडार आमच्या गोंयकारांच्या थापट की तुमकां जाय तें करा, आमी तुमचें आयकचे ना. आतां तुमी IIT हाडटा, IIT हाडटा, गोंयकारांक कितें फायदो आसा तें सांगा. तुमची NEP policy सारकी जायना. आदीं आमच्यो ज्यो लिमिटेड IIT आशिल्ल्यो ते IITनी जे शिकून जाले तातूंत आमचो स्वर्गीय मनोहर पर्रीकार पासून आशिल्लो IIT Mumbai, त्यो थोड्योच आशिल्ल्यो पळय क्वॉलिटी प्रॉडक्ट येताले आनी तो क्वॉलिटी प्रॉडक्ट आमचें नांव शान केलें आख्खें जगभर पावलें. आयज तुमी क्वॉन्टिटी पळयता, फक्त नांव घालूंक सोदता आमी IIT हाडल्यो, IIT कितलेंय केलें जाल्यार जायना. एम्स जस्ट लिमिटेड आशिल्ल्यो, क्वॉलिटी डॉक्टर ट्रिटमेंट आयज इतलें हाडटा, कोणाक लागून डॉक्टर ना, ट्रिटमेंट ना, कांय ना. कामा कडेन घाळपणां केल्ले गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळाच्या 2 फील्ड मॅनेजरांक निलंबनाची कारवाय केल्या. दोनूय फील्ड मॅनेजराची चवकशी सुरू आसा. चवकशी पुराय जाल्या उपरांत फुडली कारवाय जातली अशी म्हायती GIDCच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी दिली. उपरांत गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळान भ्रश्टाचार सुरू आसा असो आरोप आपाच्या रॉक मास्करेन्सान हाणें केल्लो. कामा कडेन घाळपणां केल्ल्या गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळाच्या 2 फील्ड मॅनेजराचे निलंबनाची कारवाय केली. फील्ड मॅनेजर विवेश तुयेकर हांच्या फॅमिलींतल्या एका मनशाक रस्त्याचो कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळो. GIDCत कामाक आशिल्ल्या अधिकाऱ्याच्या वांगड्यांक कामाचें कॉन्ट्रॅक्ट मेळप हो केंद्रीय नागरी सेवा नेम 16चो भंग आसा. हो नेम मोडिल्ल्यान ताचेर कारवाय केल्या. जाल्यार होंडा IDCन केल्ल्या रस्त्याचो दर्जो सारको नाशिल्ल्यान रस्त्याक पयलेच पावसान फोंडकुलां पडलीं. रस्त्याच्या दर्जाचेर देखरेख दवरपाक अपेस आयिल्ल्यान मोहम्मद अनवर बेग हाका निलंबीत केला अशी म्हायती वेवस्थापक संचालक प्रविमल अभिषेक हांणी दिली. मजगतीं गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळान व्हडा प्रमाणान भ्रश्टाचार सुरू आसा असो आरोप आपाच्या रॉक मॉस्करान हांणी केला. कुडटरीचे आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड हांच्या अध्यक्षते खाला जीआयडीसीन फकत लूट सुरू आसा, देखून अध्यक्षान आपल्या पदाचो राजिनामो दिवचो अशी मागणी ताणें ह्या वेळार केली. ह्या महामंडळान गोंयच्या कंत्राटदारांक प्राधान्य दिनात, फकत भायल्या कंत्राटदारांक कामाक घेता अशें ताचें म्हणणें. आमदार जो बीजेपीक सपोर्ट करता आनी बीजेपी सरकारान ताका हें खातें दिलां म्हणजे जीआयडीसी आनी ताचो तो चेअरमॅन आनी ह्या चेअरमॅनाक अंडर ही जीआयडीसी चलता. 2 वर्सां जाली ही जीआयडीसी जेन्ना जी चालू आहा, एलिगेशन आफ्टर एलिगेशन आनी कंप्लेन्स आफ्टर कंप्लेन्स ह्या जीआयडीसीचेर येयलो आहाय under the chairmanship of Reginald Lourenco. Lot of corruption that is happening in this GIDC under the chairmanship of Dr. Reginald Lourenco. Now, आता the latest there is some conflict of interest with regards to this suspension of 2 managers who have been appointed temporarily in the GIDC. पयलीं सद्याचे कोण भाशेन तांकां अपॉयंट केल्या ती कोणाक खबर ना. दुसरी गजाल म्हणजे की हे जे मनीस जे पळय अपॉयंट केले तेणी कॉन्ट्रॅक्ट आपणागे एकल्यान काडून आपणागे आवयकूच रोड कॉन्ट्रॅक्ट दिलो पळय. रोड कॉन्ट्रॅक्ट दिलो तो दिलो पळय, this is a conflict of interest by the way. Road contract दिलो तो दिलो पळय आहा, एट the same time ते जॉब जे पळय तेणें केलो पळय आहा सबस्टँडर्ड जॉब. म्हणजे whatever that is happening in the GIDC under the chairmanship of this MLA of Curtorim is म्हणजे दोळ्या पान कान करून हें चालू आहा अशें दिसता. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग मळकर्णेकार. पयल्याच खेपे पक्षाच्या आमदाराक 5 वर्सां खातीर मंत्रीपदां दिवचें ना असो निर्णय पांडुरंग राऊत हांच्या काळांत घेतिल्लो. सुदीन आनी दीपक हांकां दोगांकूय पयल्या वेंचणुके उपरांत मंत्रीपद मेळूंक नाशिल्लें म्हणून मगोचो कार्यकारी अध्यक्ष प्रताप फडते उलयलो. मगोक मंत्रीपद मेळचें ना ह्या विधानाचो मगोन निशेध केलो. शुक्रारा मगोचे समर्थक पंच, सरपंच आनी जिल्लो पंचायत वांगड्यांची पणजे पत्रकार परिशद जाली. ह्या पत्रकार परिशदेंत फडते उलयतालो. शुक्रारा पणजे मगोचे पंच, सरपंच आनी जिल्लो पंचायत कार्यकर्त्यांनी पत्रकार परिशद घेतली. मगो पक्षाचे कार्य गोंयांत फाटलीं कांय वर्सां सावन सुरू आसा. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान मडकय मतदारसंघा सयत हेर मतदारसंघांनी काम केलां, देखून तांकां मंत्रीपद दिल्लें. ते खातीर मगोक मंत्रीपद मेळचें ना हें विजय सरदेसायाचें विधान अयोग्य आसून मगो पक्ष ताचो निशेध करता म्हूण मगोचो वांगडी दामोदर नायक उलयलो. येवपी विधानसभा वेंचणुकेंत फातोड्डें मतदारसंघांतल्यान मगोचो उमेदवार दवरतले म्हूण मगोच्या समर्थकांनी दावो केला. आनी कोणाक मिनिस्ट्री दिवपा अवश्य दिया मिनिस्ट्री, तुका कोणाक म्हणटा तूं तूं कोणाक म्हणपा जिताक दिवपा जाय मरे, अवश्य दिया, आमी welcome करता. आमचो भंडारी समाज जर जिताक जर सीएम जर मिनिस्ट्री दिवपा सोदता आमचे तेजें कांय ना, दुसऱ्या दिवचें आमकां कांय ना, दिवनय परत येता, मोस्ट welcome करता आमी. आमी दिवनाका म्हणना, आमी जिताक आमी सांगला दिवनाका म्हणून, आमी दिता आमकां जितले मगो पक्षाक कितले मिनिस्ट्री दिता आमी welcome मरे. ताचें काम सुंदर चल्लां मांद्र्यां, गोंयभर आमचें काम चल्लां आनी सुदीन ढवळीकाचेर फाटल्यान कोण बरें काम करता जाल्यार तो जीत म्हणून तो अजून पर्यंत निवडून येयला आनी बरें मतान आनी फुडें तो बरें मतान येतलो. एमजी मांद्र्याच्यान जितूच निवडून येतलो एमजीचेर हें तुमकां म्हणून दवरात. आयज जे गोंयचे पयले विधानसभा जाल्ली ते आयज पर्यंत एक कोण नाल्यार कोण आमदार म्हणून आमच्या ह्या मंत्रिमंडळान आसा, जाल्यार हो विजय सरदेसाय अशें स्टेटमेंट करतात की कितें पासून करता खबर ना. आयज वयरूच तुमी एक पळयलां की 5 काय 6 कितें तरी अशे पक्ष विलीन हे जाले, म्हणजे गव्हर्मेंट काडले, तेंचें अस्तित्वूच ना. पूण एकूच पक्ष हो मगो पक्ष असो आसा जो इतले वर्सां पर्यंत आयज पर्यंत जिवंत हे विधानसभेन आसा. आनी हो हेजे फुडें हो ना म्हणून सांगपी हो कोण, हेजी हो गोंयचे सगळे हो तो सांबाळटा लोकांचे जनमत, जे लोकांचे वोटींग रायट्स आसा तो कितें विजयाच्या हातीन आसा, म्हणजे जनमनशाक अधिकारूच ना. जो आमकां जो लोक जो आमकां मतदान करून जे आमकां हांकां आमदारांक निवडून हाडटा तेंचो कांय अधिकारूच ना अशें जालें हेजो अर्थ. म्हणजे विजयान सगळे गोंयची भार आपले तकलेर सोंपयल्या, पूण जनता फाल्यां कितें डिसिजन घेतलें तें विजया सांगून घेतली, हें चुकीचें. कारण फुडले जर जनतेक आमकां जर फुडें जर वयतले आमचे गोंयचे लोकांक जर फुडें जे 27 इलेक्शन जावन तेन्ना कोण आमदार आसतले कित्याक तेन्ना ठरोवपाची गोश्ट. आयज ते हेजे बद्दल उलोवपी तो कोण, म्हणून आमी तेजेर निशेध करतात न्हू, तो कोण तो उलोवपी अशें. Bureau report, Gomantak TV. आमी 2027 मेरेन काँग्रेसी कडेन युती केला आनी ती आमी तिगोवन दवरतले म्हणून गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो आमदार विजय सरदेसाय उलयलो. मडगांवचो मास्टर प्लॅन हो जमिनी हडप करपाचो व्हडलो कट आसा. आमदार विजय सरदेसायाचो परतून एक फावट जागोर. हो प्लॅन राजकारण्यां खातीर रिटायरमेंट पॅकेज आशिल्ल्याचें आमदार विजय म्हणटा. लोकांक विश्वासात घेवन मडगांवचो मास्टर प्लॅन करप गरजेचें आसा. मडगांवां आमचो आवाज विजय बॅनरा खाला साश्टी तालुक्यांतल्या लोकांच्यो समस्या आयकून घेतल्या उपरांत विजय उलयतालो. हातान दितात काय कितें अशी परिस्थिती थंय तयार केली वता. They are creating the situation where they do not have even the basic necessities. So there is no research for the others how to go. हो फुडले 6 म्हयने मडगांवच्या सगळ्या नागरिकांनी दोळ्यांसारखे तेल घालून जागे रावंक जाय, जागृत रावंक जाय. कित्याक हो मास्टर प्लॅन मुंबय केला, हो मडगांवच्या लोकां खातीर आनी सिवीक एमेनिटी वाडोवपाक न्ही. हो प्लॅन केला जमनी ज्यो सण्याच्या कोताक एक्वायर केल्यो, एग्रीकल्चरल लँड गोंयच्या शेतकऱ्यां कडच्यान, कोमुंदरी कडच्यान ह्यो जमनी मॉनिटायज करून हजारांनी कोटी करून पॉलिटिकल रिटायरमेंट पॅकेजी, ही रिटायरमेंट पॅकेजीचेर आमी दोळो सारको दवरूंक जाय आनी we have to be sure that we will have a people's plan. And to make the people's plan now if this type of an attitude is seen, we'll have to go to each and every ward. We'll make a group of people, 28 people. I'm using the word 28. There are 25 words. हांवें आयकलां भितरल्यान की तांणी 28 करूंक सोदता. 28 कर, 30 कर, 40 कर, जाय तितले कर. 40 लोकांक तयार करता आमी, यंग भुरगे जे सांगतात आमी की हे मनीस तुमचे लिडर आसतले, हे मनीस तुमकां प्लॅन, पिपल्स प्लॅन करपाक आदार करतले आनी तांकां हांगाच्यान थंय घालचें पडलें जाल्यार थंय निवडून हाडूंक जाता. अशी कापाजदाद आसूंक जाय आनी लोकां मदीं आमी वचूंक जाय. आमी जर पयलीं कापाजदाद दाखयना आमची, जाल्यार लोक कशे दाखयतले? आज मोती दोंगरा वयले ते चली उलयले, ताजी परिस्थिती कितें? ताज्या आवयक मारिल्ली आहा, खोंटांनी मारिल्ली आहा, कपडे पिनिल्ले आहा तिचे. हें आयकप हें आतां इन अ मॉडर्न एरिया आनी that too in a constituency which is suppose to be हें मरे, is a cultural capital of the state, which is suppose to be the commercial capital of the state. अशा जाग्यान असली दादागिरी आनी हें कितें, कोणा खातीर हें? Madgaon is going to crumble now more. This process has begun, not with the only with the buildings, everything is going to crumble. This whole ecosystem has to made to crumble. काय राजकारण ना, आमचे काँग्रेसी बरोबर नातें सगळें परफेक्ट आहा. काँग्रेसी कडेन आमी प्री पोल अलायन्स केल्लें 2022 2027 मेरेन आमी काँग्रेसी बरोबर आसा. ते हांवें उतर दिल्लें, तें उतर हांव राखतलो. हांव उतराक नेगार केन्ना जायना. तांचे कडेन कसलोच क्लॅश ना. इंडिविज्युअल्स इनसेक्युरिटी ती जी कितें जाता ऑफ इंडिविज्युअल्स, ताजेर कितें उलयतलो तूं? It's a big party, 125-year-old party. So there will be different types of people, will have to make do with that. रस्त्या कुशीक आशिल्ली बेकायदेशीर अतिक्रमणां पंचायतीन काडच्या पयलीं लोकांनी स्वता जावन काडची अशें आवाहन आमदार मायकल लोबोन केलां. आरपोरा वाठारांत रस्त्याच्या हॉट मिक्सिंग कामाचें शुभारंभ केल्या उपरांत आमदार मायकल लोबो उलयतालो. एन्क्रोचमेंटाचेर म्हाका दिसता नागवा हांवें सांगलां थंय Palmarina up to Arpora Tinto from panchayat till parallel bridge, मागीर from there up to salt bar चे मातशे फुडें पासून सगळें क्लियर आहा. थिंगासून मातशें अप टू आमचे चौरंगीनाथ ते आतां आमी चालू करतले, ते लोकां कडेन आमी कॉपरेशन मागलां. ते सेम वे ह्या रोडाक बसून जे कितें जो तर एन्क्रोचमेंट आसा जाल्यार आमी काडटले and we'll see that the road is for every one. सगळे लोकांक हो रोड आनी सगळ्यांनी कॉपरेट करचें, कित्याक हायकोर्टाची जी ऑर्डर आहा ती हायकोर्ट बॉन्ड करिना आपली ऑर्डर, तेणें टायम दीत आहा. High court is giving time to every panchayat, you file a affidavit when you are taking action. आतां पयर हांव बसून कोर्टान आहलो, आमी आयकलां की जज is very strongly in this thing and even the government A G is strongly supporting that this road should be free. आमचे लोकलांक आनी ट्युरिस्टांक आनी जे फॉरेनर येता ते गाडयो चलयता, टू व्हिलरी चलयता, फोर व्हिलरी चलयता आनी आमचे लोकल लोक जे भोंवता तांकां फ्रिली मुवमेंट जावपाक जाय. ब्लायंड स्पॉट्स आसपाक उपकारना. आमी पळयला कितले एक्सिडंट वाडल्या पळय, ते जे फोर रोड्स आसूं, जंक्शन्स आसूं, हे इम्प्रूव जावपाची गरज आहा आनी त्या खातीर जे एन्क्रोचमेंट जाला ते फाटीं व्हरपाचें लोकांनी. धंदो बंद कर म्हणना कोणूच, तर फुडें अशें जावंक नाका की पंचायतीचें काडून पावर फाल्यां पीडब्ल्यूडीक दिले की तुमी हे सगळे एन्क्रोचमेंट काडा म्हणत जाल्यार ते मागीर सगळ्यांचे आख्खी शॉपांत वयतली, अशें जावंक जायना. So we need to help our local. That is why we are very much sure जे कितें उरलां एन्क्रोचमेंट आमी काडटले. Affidavit in that respect sarpanch has to file कितले कंप्लीट जाला आनी कितले उरला पळय तें, आनी ते तेणें एफिडेवीट रेडी केल्लें आहा आनी तो एश्युरन्सूय दिता कोर्टाक की जे उरला ते आमी कंप्लीट करतले. हे एक बरी गजाल. आनी timely by the time the hearings are going on तेणें ते कंप्लायन्सूय दिवंक जाय. लायक विदीन 1 मंथ तेणें आपलें एन्क्रोचमेंट काडले, फोटोग्राफ्स दिवंक जाय बिफोर एंड आफ्टर. उटा संघटनेचेर घातिल्ले बंदी वयल्यान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचेर जावपी आरोप दिशाभूल करपी आसात. ह्या प्रकरणांत मुख्यमंत्र्याचो अजिबात हात ना असो दावो सांखळी मतदारसंघ एसटी मोर्चा सयत समाज बांधवांनी केला. मतदारसंघातलो एसटी समाज पूर्णपणान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फाटल्यान आसा अशेंय तांच्यांनी स्पश्ट केलां. उटा संघटनेचेर घातिल्ले बंदी उपरांत वाद निर्माण जाला. विरोधकांनी ह्या मुद्द्याचेर मुख्यमंत्र्याक टार्गेट केला. हेच फाटभुंयेर भाजपाच्या सांखळी मतदारसंघ एसटी मोर्चाच्या वांगड्यांनी नाराजी उक्तायल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे एसटी समाजाक वयर काडपाक वावुरता असो दावो एसटी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी शुक्रारा दिवचले घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत केलो. हो जो वाद आसा उटा आनी संघटना हो तेंच्या मदलो वाद आसा, तो तेंच्यांनी तेंचो वाद आसा तो ते निभोवपाचो, आमी तेचेर कांय उलयना. पण तेंच्या वादान तेंच्यांनी बेश्टेच आमच्या मुख्यमंत्र्याक आमच्या सरकाराक मदीं हाडलेलें आसा. इन्फ्लुयन्स खंय तरी लायला नाजाल्यार आनी कितें अशें तेंच्यांनी ज्यो गोश्टी उलयल्या त्यो संपूर्ण खोट्यो आसा. आमच्या दोतोरान आमच्या सरकारान आमच्या पक्षान खंयसरूच इंटरफियरन्स जावंक ना. तो तेंचो विशय तेंच्यांनी सोडोवचो. आमच्या दोतोराचे आनी सरकाराचे पक्षाचे बेश्टेच आरोप करचे न्हू. आमचो दोतोर म्हणजे पॉलिटिक्सान येवच्या पयलीं 1998 ते एनजीओ मार्फत काम करताले तेन्ना ते एसटी समाजा खातीर, एसटी समाजा खातीरूच न्हू सगळ्या समाजा खातीर ते एक तरणाटे वावुरताले आनी तेज्या वांगडा आमी आसले आनी आमी पळयल्ले तांकां. ते एसटी समाजाची कळवळ तांकां तेन्ना पासून आसा. आमी सदांच दोतोराक आमच्यो समस्या सांगताले आनी ते आयकोन घेताले. जेन्ना दोतोर सीएम जाले तेन्ना समाजाच्यो इतल्यो तेणी आमच्या एसटी समाजाच्यो जावं आमच्या सुर्लाच्यो समस्या आयकून घेवन झटापट सोडोवपाचो यत्न केलो आनी त्यो सोडयल्यो. समस्या म्हटलें कितें, आमच्या गांवांत थोड्यो लायटी नासल्यो, स्ट्रीट लायटी नासल्यो. ती मायनी एरियाचेर आमकां जेन्ना रोड लागलेलो ते दोतोराचे खालोखाल दोतोराच्या मार्गदर्शना खाली आमकां रोड मेळ्ळो. आतां आमकां सगळें बेनिफीट मेळ्ळा आनी पुरेपुरे फायदो आमचे प्रत्येक आमच्या एस टी समाजाक मेळ्ळा. आनी आमचे फुल्ली एस टी बांधव ते 80% आमच्या म्हाज्या हितून वाड्यार आसा ते 80% लोक सगळे एस टी समाजाचे लोक आसा. ते वेळोवेळी दोतोराच्या सहकार्याक आसता. दोतोराचो प्रामाणीक प्रमाण आमी बंदां करता आनी आमची बीजेपी पार्टी अशा ती आसा ते बीजेपी पार्टी सगळें आमी सहकार्य करता. आमी जेन्ना 96 आमी बीजेपी पार्टीक जोडला तो आज पर्यंत आमी बीजेपी पार्टी सगळे हातभार लावन आमी एस टी बांधव आहा ते सगळे आमी दोतोराक हेल्प करता. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. बांबोळे जीएमसी भायर आशिल्लो अंडरपास शेणाचो केंद्र जाला. दर दिसा ह्या अंडरपासांतल्यान 2000 परस चड लोक यो वच करतात. मात लोकांक यो वच करपा खातीर उबारिल्लो हो अंडरपास आतां गोरवांचो गोठो जाला असो आरोप सांत आंद्रे काँग्रेस ब्लॉक अध्यक्ष मोहन धोंड हाणें केला. पेडेस्ट्रियन अंडरपास जातून आमी रावून हो प्रेस हांगासर घेता, हो पेडेस्ट्रियन अंडरपास म्हणल्यार लोकांनी वापरपाचो आनी हांगासरल्यान जवळ जवळ 2000 लोकांचो टर्नओवर दिसाक आसा. आनी हे 2000 लोकांचो टर्नओवर आसा, हे लोक कोण म्हणजे जेंचे कडेन हाय एंड मोटरसायकल्स ना, जेंचे कडेन एसी गाडयो ना, जेंचे कडेन साद्यो गाडयोय ना, म्हणजेच बसींतल्यान येवपाचो हो लोक. आनी हो लोक हो पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग कित्याक लागून वापरता किंवा कोण लोक हो हो लोक एक तर पेशंट म्हणून गोवा मेडिकल कॉलेजान येवपाचो, दुसरे कोणूय तांचे खबरीक येवपाचो, हांगा काम करपी लोक किंवा हांगा व्यापार करता, म्हणजे सामान्य जनता जी आसा हो सामान्य जनता हो पेडेस्ट्रियन हांगासरल्यान वापरपाचो. आतां हो पेडेस्ट्रियन अंडरपास वापरता आसतना सरकारान एक बरें काम केलां. मातशें हें दाखोवचें, हे पोल्स जे घाल्या दाखोवपाक मेळटा, पोल्स घाल्या आनी हे सिमिटाचे पोल घालपा फाटलें कारण कितें तर हेतूंतल्यान जनावरां भितर येवचीं न्ही म्हणून. आतां हे डिपार्टमेंटा कडेन इंजिनियर पळय आसा तेज्या परस जनावरां आनिकूय हुशार. ह्या अर्दान पोल घाल्या आनी दुसरे सायडीक पोल घालूंक ना, जनावरां थंयच्यान भितर येता. म्हजो आतां एक प्रस्न असो आसा की सरकारा कडेन आसा ते इंजिनियर आसा वो कुजनेर आहा काय म्हणून. नुस्तेमारी खात्यान Ela old Goa estuarine fish farm हांगासर सुरू केल्ल्या पायलट प्रकल्पांतली व्हायट लेग सुंगटां घेवपा खातीर पणजे नुस्तेमारी संचालनालयाच्या भायर व्हडा संख्येन गर्दी जाल्ली पळोवपाक मेळ्ळी. एकूण 200 किलो सुंगटां विकून नुस्तेमारी खात्याक 70,000 रुपयाची येणावळ मेळ्ळी. नुस्तेमारी खात्याच्या एस्टुरीन फिश फार्म हांगासर सुरू केल्ल्या पायलट प्रकल्पांतली व्हायट लेग सुंगटां घेवपाक पणजे नुस्तेमारी संचालनालयाच्या भायर व्हडा संख्येन गर्दी जाल्ली पळोवपाक मेळ्ळी. ही सुंगटां घेवपाक पणजे नुस्तेमारी संचालनालयाच्या भायर नुस्त्या मोग्यांची व्हडा संख्येन गर्दी उसळून आयिल्ली. 350 रुपया प्रति किलो दरान एकल्या मनशाक 2 किलो सुंगटां घेवपाची अट आशिल्ली. पयलो येवप्याक पयली संद मेळटली म्हणून नुस्त्या मोग्यांनी सुंगटां घेवपाक दनपारच्या 1.5 वरां सावन व्हडा संख्येन गर्दी केल्ली. ही विक्री राज्यांतल्या नुस्तेमारी उपक्रमांक चालना दिवपाच्या हेतान नुस्तेमारी खात्याच्या पोरण्या गोंय आशिल्ल्या एस्टोरीन फिश फार्म हांगासर सुरू केल्ल्या पायलट प्रकल्पाचो हो भाग आसा. नुस्तेमारी खात्यान एकूण 200 किलो सुंगटां विकून हातूंत 70,000 रुपया खात्याक येणावळ मेळोवन दिली. म्हाका पयलीं आमची आपयल्या आमी 3 पर्यंत हांगा उदक आहा. दोन रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर ना इन्क्वायरी करपाक. कितें म्हणून आयिल्ले पेपराचेर? पेपराचेर आयला आज फीश मेळपाची आहा सुंगटां. बाय एक्झॅक्टली 2:30 start and first come first serve म्हणून हें आयलें. ती न्यूज आयकून हांव हांगा आयलो फ्रॉम परवरी. ओके जेवपाक गेला 2 उबो रावला. हां, पूण अजून हे कोणूच येवंक ना. चल्ला म्हणून ऑफिसर ना, ऑफिसर ना. ना ना, एक्सपिरियन्स वॉज व्हेरी गुड. तुमकां पयलो प्रिफरन्स दिलो? हय हय, आनी एक्सपिरियन्स वॉज व्हेरी गुड. कितले 2 किलो दिता न्ही रे, येल्लो 4 किलो व्हरपाक स्टॉक करून दवरुया म्हणलें. सुंगटां इल्ली इल्ली खावपाची मागीर. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव शेख फैयाज. आं, कितले रुपये किलो कितें सांगला? ओके, कोण आतां दिता ही? Fisheries department. Okay, so तुमी आतां केन्नाच्यान हांगासर लायनीक रावल्या? टायमींग बीन दिल्लो तुमकां? ओके. म्हणजे एकटे 1 किलो 2 किलो. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे हे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.